हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज गड्यांचो तिसरी रात आयज आणि 2 दीस जाले. 2 दीस कशे गेले ते कांयच कळकूच ना आणि म्हाका जाल्यार गडे हांव वचोंक ना सकयल देवळा कडेन 2 दीस, म्हणून म्हाका ते गडे कशे दिसोकूच ना. आयज म्हाका दिसताले कित्याक आयज हांव वयतलें न्हू आनी तुमकांय दाखयता आयज होळी बीन ओके. आणि आता ते रोमाट स्टार्ट जाला. ते रोमाट वयतले हांगाच्यान देवळा सिद्धेश्वर देवळा कडल्यान आमचे वयल्या वटचे रोमाट वयता 3 दीस आनी मागीर थंय सारके 12 गडे पडटात. सो मागीर ते सर्वेश बीन रोमाट मारल्या उपरांत न्हाता थंयसर. सो तेका लागून तेजे कपडे शूज बीन सगळे व्हरचे पडटा. तो शूज बीन कांय घालनासतना वयतना रोमाट मारतना. सो आतां तेजे ते शूज बीन म्हाका घालपाक पॅक करून सगळे दवरले हांवें, कपडे टॉवल बीन. सो ते आतां तेजे व्हरून दिवपाक जाय. व्हरून आमी सकयल ऑलरेडी दवरता थंय कोणागेर तरी, मागीर थंय आमी हें करता. सो चलात तो म्हाका दिसता दिशांक आनी काय दक्षिणाक कोण तरी व्हरता. सो तेंकां दिता हांव तें. आनी जेवण बीन जालें आमचें आयज बेगीन जालें कित्याक आयज वेज सगळें जेवण आमचें आयज, कित्याक आयज बिरेस्तार सो वेज केलां आमी. चिकन बीन तशें काल केल्लें चिकन. हय 2 दीस चिकनूच आसलें. सो आयज छोले केला, फ्रायड रायस केला, कस्टर्ड केला आनी पुरयो केला. सो अजून कोण येवंक ना. आतां येवपाक म्हाजे एकटे फ्रेंड येवपाक कविता आनी तेजी मम्मी येवपाक आसा. ती बीन आतां येतली. सो पळोवया कशें कितें तें. आनी मागीर आदेश येवपाचो आसा, तेजो फ्रेंड तोरशाच्यान. सो तो बीन येयल्या उपरांत मागीर आमी जेयतली बीन आनी मागीर सकयल वयतली रेडी जावन. सो चलात कविता आनी कविताची मम्मी येयले. सुरेश रोमाट बीन मारतलो. सो तेजे बॅग रेडी करून दवरला. सो ते आतां व्हरून पयलींच पावयता हांव सकयल व्हरून दवरता. सो पळयता कोण दिशांक काय द्रक्ष येयला जाल्यार बॅग व्हरून दिता. चला सो आपण दिशांक बॅग दिता. पडटलें आं हॅलो गाईज. खंय रे रोमाट मारपाक वयता? जालें स्टार्ट. सो फिश वयता आतां रोमाट मारपाक. सो दिलें हांवें बॅग धाडून दिलें तांकां कळटा मागीर व्हरून दवरतलो बॅग. पळय आतां रोमाट चालू जाला आनी ते आतां सगळे आमचे वयल्या वाड्या वयले सगळे भुरगे आसतात बीन ते रोमाट मारीत ते देवळा होळये कडेन वयतात. सो ते आतां जस्ट तेंच्यांनी स्टार्ट केलां. सो ते आतां येतले अशें आमचे रस्त्या वयल्यान अशें वयतात ते ढोल घेवन. सो ते आवाज येता म्हाका दिसता येवपाक लागले ते आतां अशें. सो चलात तर भायर वचून पळोवया. हांगा ते चड मारनात रोमाट, हांगा ते जस्ट अशें ढोल वाजयत घेवन वयतात आनी मागीर फुडें मागीर ते सगळे भुरगे येतात आनी मागीर ते सगळे खूब आसता. ते मागीर हांव तुमकां दाखयता. सो पळय रेडी जाता सगळीं वचपाक. ग्लोव्स बीन घालून तो आतां ढोल वाजोवपाक वयता. सो सवकास आं वयता तो आतां गेलो. सो फ्रेंड्स ही आमी आतां रेडी जाली वचपाक सकयल देवळा कडेन गड्यांक. आयज तिसरी रात. सो इपे रेडी जावन आहा. हांव रेडी जालें, मम्मी रेडी जाली. आमी आतां भायर सरता. सो थंय वयता. रोमाट आमकां अर्द्याक मेळटले, अर्द्याक पावला आसतले ते. सो ते बीन तुमकां दाखयता मातशें आनी मागीर ते गडे पडटात बीन ते मागीर दाखोवचे ना हांव ती शुटींग. सो चला तर आमी आतां सगळीं वयता मागीर दाखयता.